आणि लँडस्लायडाक लागून आमची जी रस्तो आसलो 2 वे आसलो तो खंय तरी आमकां 1 वे करचो पडलो आणि जेन्ना काम स्टार्ट जालें आमकां एश्युरन्स दिले की तें कामूय तुमी जाणा IIT गुवाहाटी हांकां दिल्लेलें आसा आणि बऱ्या प्रमाणे काम चालू आसा तेचें सो खंय तरी तें काम जे 3 म्हयन्यान कंप्लीट जावपाचें आसलेलें खूब बाकीचे इश्यूज येयल्या कारणान ते मातशें खंय तरी रेड अलर्ट ऑरेंज अलर्ट रेड अलर्ट ऑरेंज अलर्ट बाकीच्या टायमाक लागून ते मातशें पोस्टपोन जाल्लेले आसा सो बट सद्या कितें जालो हो जो रस्तो आसा तो 1 वे असल्या कारणान खुबशे एक्सिडंट प्रोन झोन जाल्लो आसा हांगा आमी पयले 2 एक्सिडंटूय जाले सो खंय तरी सगळ्या लोकांची मुर्मगांव गोवाच्या लोकांची स्पेशली आमचे सड्या वयले जे लोक येता बोगदा जेटी वयले लोक हेवटेनसून येता तेंचे सगळ्यांची डिमांड आसलो की हो जो स्ट्रेच 1 वेचो आसा तो अप टू रविंद्र भवन पर्यंत आसा तो खंय तरी हांगसून कट करून तो हांगसून 2 वे करचो म्हणून परत आणि त्या प्रमाणे आमी डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट केले डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मिटींग घेतली तांकां सगळे सांगल्या उपरांत कलेक्टरा कडसून आमी ऑर्डर पास करून घेतलेले कित्याक हायवे असल्या कारणान रस्तो हो बाबा हांगसून आमकां सद्या टेम्पररी जे पर्यंत काम जायना ते पर्यंत आमकां ही वाट करून दिवची न्हू 2 वे जावनी म्हणून आणि त्या प्रमाणे कलेक्टरान ऑर्डर पास केली आणि त्याच्या उपरांत परत आमची मिटींग जाली आमचो फुर्तादो बापूय आसलो वांगडा त्या मिटींगेक डेप्युटी कलेक्टर PI ट्राफिक DYSP सगळ्यांचे मतान आयज हे काम हांगा कंप्लीट जाल्लेलें आसा आणि आयज आमी हो जो रस्तो आसा हांव अनाउन्स करपाक सोदता आमच्या आख्या सड्याकार लोकांक आख्या मुरगांवच्या लोकांक की बाबा हो रस्तो जो 1 वे आसलो तो थोडोच स्ट्रेच जो आसा आमचो अंटार्टिका कडसून हांगा पर्यंत हो 1 वे आसतलो बाकीचो आसा सो परत 2 वे सो पीपल कॅन कम इन दीस रोड कित्याक हो ऑलमोस्ट आमकां 2 किलोमिटर सुमार तेजे आमकां खंय तरी हे मेळटा फायदो मेळटा सो तेजे लागून आयच्यान आमी हे स्टार्ट करपाक लागून येयलेले आसा हो लोकांचो डिमांड आसलो आनी खंय तरी जो त्रास जातालो न्हू एक्सिडंट प्रोन झोन असल्या कारणान खंय तरी म्हाका हो भंय दिसतालो एज अ रिप्रेझेंटेटीव म्हाका सदां दिसतालें कितें वायट गजाल घडची न्हू सो तेजे लागून हे प्रिकॉशन घेतलेले आसा आनी त्या प्रमाणे हो रस्तो ओपन केलेलो आसा आमच्या मदीं आयज मुद्दाम आमचो भारतीय जनता पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी बाब सर्वानंद भगत आमच्या बरोबर आसा तसोच संतोष केरकर जो प्रभारी आसा जयंत जाधव आमचो मंडळ अध्यक्ष अविनाश नायक दीपक नायक जो सेक्रेटरी आसा भारतीय जनता पार्टीचो मुर्तादो बाब आमचे सगळे सिनियर दोतोर आसा डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभू आसा आमचे सगळे सिनियर सिटीजन आमची महिला जी आसा सगळे आमचे यूथ हांगा मुद्दाम येयलेले आसा आनी हांव मागता की तुमी सगळ्या लोकां कडेन मेसेज पावया की बाबा हो जो रस्तो आसा जो 2 वे 1 वे आसतलो तो आतां 2 वे जाल्लो आसा हे जो फ्लायओव्हर आसा तो फूल सड्याकार आमचो यूज करता आणि हांगासूनच आमी वास्कोचे बीन गाडी हांगासून येता हार्बर बी आणि कशें आसलें स्कुलान वयता भुरगीं खुबशे त्रास जाताले लँडस्लायड जाले तेन्नासून कितें जालें आमी 1 वे यूज करताली आणि खंय ना खंय म्हाजे कडेन सुद्दां एक्सपिरियन्स जाली गाडये सारके हांगाचेर येताले आणि कोण गाडयेचेर हांगाचेर भुरगीं जास्त अशें पासेस ना उलोवंक भुरग्यांक धाकटे आनी तांकां आमी ब्लेमूय करूंक शकना आनी खंय ना खंय 2 एक्सिडंटूय जाली आनी तेच्या खातीर खुबशे टेन्शनां आसताले आमकां की खंय ना खंय व्हडलो एक्सिडंट जावंक जायना म्हणून आनी आतां सप्ताकूय येता आमचो दामबाबाचो आनी खुबशे सयऱ्या येतली आनी वास्को वयपाचें खूब आसतलें आमचे आनी ह्यो रोड खूब जाणां यूज करता तेच्या खातीर बेगीच्या बेगी सगळे प्रिकॉशन घेवंक जाय म्हणून हे डिवायडर काडून ह्यो आमी रोड स्टार्ट केल्लेलो आसा लोकांनी आपली लायफाची रिस्कान घालपाची न्हू आमी खंय ना खंय प्रयत्न करतात बट लोकांचेरूय आसा आपले लायफ बऱ्या भशेन सेफ करपाचे आपल्या फॅमिलीक सांबाळपाचे सगळ्यांनी हे उगडास धरपाचे की आतां डिवायडर काडून स्पिडीन वचो नाका सांबाळ आपल्या जिवाक इतलें सांगूंक सोदता सगळ्यांनी सांगलेलेच आसा हो कितलो इम्पॉर्टंट आसलो पळय आयज हे लँड स्लायडींग जाल्लेलें हांगा एक्सिडंट जावन जाल्लेलो आसा आनी खुबशे एक्सिडंट सुद्दां जाल्ले सुद्दां हांगा म्हणून सांगचो उद्देश इतलोच की हे जे डिवायडर ओपन करपाक जो त्रास आसता पळय जो कोण करता पळय तेकाच खबर आसता म्हाका दिसता संकल्पान हे जे करपाक जो डिवायडर जो ओपन करपाक जो मेहनत घेतली आसली म्हाका ते अभिनंदन करता कित्याक कोण डिवायडर मोडपाक कोण दिना काळाची गरज आसलेली आनी नाल्यार हांगा एक्सिडंट जावपाचे हे बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा म्हाका दिसता हे सड्याकारांक तशेंच बायणाकारांक येता वयता तें खूब बरें जाल्लेलें आसा म्हाका दिसता पूण तरी सुद्दां हांगा जे आमी ट्राफीक हांगा पुलीस आसात ट्राफीक PI आसात ते सुद्दां हांगा बरे रितीन करीत आसा हांगा जे रिक्वायरमेंट आहा जे सायनबोर्डीज आहा जे स्टिकर्स आहा ते लायब्ररीन दिसपाक जाय ते हांगा तेंचे सगळ्यांनी इन्स्टॉल केलेले आहा म्हाका दिसता ही सगळी बरी गरज जाला फक्त एकदा संकल्पाक आनी सगळ्यांचें अभिनंदन करता
हो स्ट्रेच वर्नापुरी जो सडा आसा तो एक्चुअली इज इन द वी हॅव हँडेड ओवर टू द स्टेट PWD आणि हांगा 3 पार्टनर्स आसा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा स्टेट PWD मागीर NHI मुरुंगा पोर्ट रोड कंपनी लिमिटेड आणि MPRCL. तो आता कितें आसा की हो स्ट्रेच जो आसा कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो गेमन ही इज इन सिवियर फायनान्शियल डिस्ट्रेस आणि बाकीचे 75 crores आता फायनल हे झाला कंट्रिब्युशन आउट ऑफ विच गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हॅज गिवन दी अशें 25 crores NHI विल गिव बाय द एंड ऑफ दीस मंथ. मुरगांव पोर्ट ट्रस्ट मातसो टायम लागतलो बिकॉज दे इन फायनान्शियल डिस्ट्रेस. सो कलेक्टरान म्हाका हें केल्लें हें ओपन करपा हांवें सांगलें तूं ताका हें कर म्हणून. सो इनिशियली एक्झिक्युटीव इंजिनियरान आमी गेमना विचारले तेन्ना दे एक्सप्रेस हेजिटेशन दॅट दे आर इन फायनान्शियल डिस्ट्रेस. So then how to get it done? I told Honorable M.A. Sankal Amolkar, you talk to Mr. Deepak Pandekar and their senior ups in Yemen and you persuade them in public interest, which he did. So then they have done it even though they are in financial distress. Because when we had requested, they were showing hesitation in pointing the rules. So thanks to him, this has happened. तर बरी गजाल आसा सड्याकारा खातीर मुरगांवकारा खातीर आनी बायणां येवपी. कारण हो रस्तो पयलीं आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे सरकार केंद्रान आनी गोंयांत मनोहरभाई पर्रीकर असले आनी नरेंद्र मोदीची तकत हो रस्तो जालो आनी लोकांक एक सोयीस्कर जालें. वास्को सिटींतल्यान सगळे ट्रक वयताले पूण कालांतरान ती लँडस्लायड जाली म्हणून आमदारान तातडीन ते आतां भिंत बांदपाचें काम चालू आसा लँडस्लायडी खातीर. आणि 1 वे जाल्या कारणान एक्सिडेंट प्रोन जाल्लो. पण परत एकदा आमदार संकल्प आमोणकर यांच्यांनी हायवे ऑथॉरिटी कडेन उलोवन हे परत डायव्हर्शन केला, मदल्यान डिवायडर काढला. हेच्या खातीर तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. पूण लोकांनी सुद्दां मातशें सांबाळून ड्रायव्हिंग करचें ना की रस्तो जाला म्हणून फास्ट येवचें. कित्याक फाटल्या दिसांनी आमी एक्सिडेंट पळयले. लोकांनी आपली जबाबदारी पाळची जशी आमदारान केल्या. देव बरें करूं. वंदे मातरम. आयज आमी हांगासर जो फ्लायओव्हर आसा ताजे 2 वे आसा तो कांय तेंपा खातीर जेन्ना लँडस्लायडींग जालें तेन्ना तो बंद आशिल्लो आनी आयज तो आमी आमच्या आमदार मुरगांव मतदारसंघाचो आमदार जो आसा संकल्प आमोणकर आनी इनिशिएटीव घेवन ते काम सुरू केलें. जे लँडस्लायडींग आसा ताका रिटेनिंग वॉल बांदपाचें काम जवळ जवळ कंप्लीट जायत येयलां. पूण तो आनी थोडे दीस वतले त्या खातीर आपल्या मतदारसंघात जे लोक रावतात त्यांच्या जिवाची काळजी ताका भरपूर आसा हे आयज दाखोवन दिता. आनी त्या खातीर ताणें सरकारात दरबारी वचून जो रस्तो आसा तो बेगीच्या बेगीन 2 वे जावपा खातीर ताणें प्रयत्न केले आनी आयज आमी तेजें इनॉग्रेशन करतात. देव बरें. पयलीं बायक थँक्यू म्हणटा. सडनली असो डिफरंट इनिशिएटिव्स घेतलो म्हणून. कित्याक खुबशे एक्सिडंट जाल्ले आहा आनी खुबशे म्हाकाय फोन येयल्ले आहा कित्याक कवी मातशें बाईक सांगा मातशें प्लीज डायवर्जन करा म्हणून. सो थँक्यू बाई फुडतारो सर. एक्चुअली तेंचो प्रोजेक्ट आसलो 3 म्हयन्याचे बट ड्यू टू द लँडस्लायडा खातीर आनी तेंचे प्रोजेक्ट वाडलेलो कारणा खातीर आनी डिले जाता तेचे हो इन्सिडेंट केला. थँक्यू.